जाल्यार सरकाराच्यो स्कीम ज्यो आसा, सरकाराच्यो येवजण्यो ज्यो आसा हे त्या मनशा पर्यंत पावपाक जाय. ते मनशाक ज्या वेळाचेर हे स्किमी पावतले त्या वेळाचेरूच त्या मनशाची राहणीमान जी आसा ही सुदरतली. आणि ती जर सुदरतली आसत जाल्यार योग्य मनशाक योग्य हे पावपाक जाय. आज हांव एका पॉलिटिकल पार्टीचो कोण तरी नेतो दिल्लीच्यान गोंयान आयला आणि त्याची हांव आत्तां येताना हांव गाडयेन पळयतालो व्हॉट्सॅपाचेर तो भाशण करता की गोंयांत तांच्यांनी कितें तरी एक ऑफिस सेटअप करपाचें आसा आणि त्या ऑफिसा भितर सरकाराच्यो येवजण्यो त्यो सगळ्या लोकांक दिवपाच्यो आसा. एक वटेनच्यान ते क्रिटिसायज करतात की सरकार कांयच करना म्हणून आणि दुसऱ्या वटेंतल्यान आमच्या ऑफिसान आमी हें करपाक शकता अशें ते लोकांक सांगपाक सोदतात. पण हे तांच्यांनी दिवपाची गरज ना. आमचें सरकार जें आसा हे सरकार तुमच्या दारीच्या माध्यमांतल्यान लोकांच्या घरापर्यंत, लोकांच्या पंचायती पर्यंत, लोकांच्या म्युनिसिपालिटी पर्यंत त्या म्युनिसिपालिटीन रावपी मनीस जो आसा त्या मनशाक ती येवजण मेळपाक जाय म्हणून सरकार सदोदीत प्रयत्नरत आसा. आणि हे काम करपाचें काम जे आसा सरकारी अधिकारी आयतार आसून सुद्धा, शेनवार आसून सुद्धा आपल्याक दिल्ली ड्युटी जी आसा, स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा ह्या माध्यमांतल्यान ते आपली ड्युटी करपाचें काम करतात. आणि म्हणून माझे घर योजना हेचेर हांव वयर उलयना, तेचेर बाकीचे सगळे उलयतले. बऱ्या तरेन आमचे संकल्प बाब आमोणकर हांच्यांनी सांगले. कारण हेच्या पयलींची जी सरकारां आशिल्लीं ते सदांच करताले निवडणूक जशी येतकच कोंकणीदादचे जी घरां बांदताले थंय वचून बारीक बारीक मिटिंगे करप आनी तांकां सगळ्यांक धमकी दिताले आनी सांगताले मतदान जें आसा तें आमकां मेळपाक जाय, मतदान जर केलें नासत जाल्यार तुजें घर उरचें ना, ही धमकी दिताले. आनी त्या वेळार भारतीय जनता पार्टीचें जें सरकार आसा, केंद्राक आसत किंवा गोंयांत आसत, आमी लोकांच्या मताचें राजकारण करनात. आमी करता आसतना लोकांच्या भवितव्याचें राजकारण करतात. लोकांक ताचो फायदो कसो जातलो तें आमी पळयतात. आनी त्या वेळार सुरवाती पासून पळयात, नरेंद्र मोदीची प्रत्येक येवजण जी आसा ही बारीक मनशाक वयर कसो काडटलो ही पळयल्ली आसा. हे करता आसतना नारी शक्तीक तांच्यांनी केंद्रबिंदू दवरलो. आज हे म्हजे घर योजना जी आसा हे सुद्धा जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हाचो खऱ्या अर्थान हाचो जर चड फायदो जर कोणाक आसत जाल्यार आमच्या महिला भगिनीक आसा. कारण प्रत्येक महिलेचें एक स्वप्न आसता की म्हजें स्वताचें एक घर आसचें, म्हज्या घरा भितर सगळ्यो सुविधा आसच्यो. आनी त्या वेळार हें घर जें आसा हें घर जर लिगलायज जालें, सदोची जी टांगती तलवार जी आसा ही जर सायटीक उरली आसत जाल्यार ती फॅमिली सुशेगाद थंय रावपाक शकता. आनी म्हणून प्रत्येक येवजण, मागीर ती दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण आसत किंवा आमी विविध योजना, गृह आधार योजना आसत, लाडली लक्ष्मी योजना आसत, ज्यो योजना आमच्या सरकारान गोंया भितर हाडल्यो, आयुष्यमान सारकेली योजना आसत केंद्रांतली, मुद्रा योजना आसत, ज्यो योजना हाडल्यो हे योजना एकदां घेतलकच परत परत त्या आमदाराच्या दारान वचपाची गरज ना. हे जर कोणें करून दवरलें आसत जाल्यार ते आमच्या सरकारान, नरेंद्र मोदीच्या सरकारान, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान. कारण आमी मानतात आमी जें कितें करपाक सोदतात तें लोकांक लागून करपाक सोदतात. आनी आमचें एक स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047. आनी हें जर स्वप्न आमकां पुरें करपाक जाय जाल्यार प्रत्येकाचें सहकार्य हें अपेक्षीत आसा. आनी म्हणून हांव परत एकदां आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करता. कारण तांच्यांनी एक बऱ्या तरेची येवजण, बऱ्या तरेची स्कीम हाडली, ज्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान गांवांतल्या लोकांक ताचो फायदो जातलो, शहरान रावतात त्या लोकांक ताचो फायदो जातलो, विविध भागांत जे लोकांनी आपले बारीक बारीक घरां बांदलेलीं आसा ह्या लोकांक ताचो फायदो जातलो. बऱ्याच जाणांनी आपल्या जागेन बांदली आसतली, बऱ्याच जाणांनी कोमदेदाद लँडान बांदली आसतली, बऱ्याच जाणांनी गव्हर्मेंटाच्या लँडान बांदली आसतली, बऱ्याच जाणांनी मोकासो आसा ताच्या भितर बांदली आसतली. पण ही सगळीं घरां जी आसा ही लिगलायज करपाची, कारण 1961 पर्यंत आज आमी पळयतात एक ऐतिहासीक निर्णय. आनी त्यामुळे बऱ्याच जाणांक ताच्यातले चिंता जावपाक लागिल्ली आसा. हे जर जालें जाल्यार आमचें कितें काय म्हणून बरेच पॉलिटिकल पार्टी जे केवळ लोकांक फटयताले आनी मतां घेवपाचो प्रयत्न करतालो, आज हे तांकां करपाक मेळचें ना. कारण आज खऱ्या अर्थान स्वाभिमानान त्या मनशाक ह्या स्किमीचो फायदो मेळटलो. आनी म्हणून परत एकदां हांव मुख्यमंत्र्यांचें अभिनंदन करता, पूर्ण आमचे मंत्री आनी आमदारांचें अभिनंदन करता. आणि तुमच्या सगळ्या गोंयकारांचे जे मोठ्या संख्येन आज ह्या ऐतिहासीक निर्णयाक आमचे अमितभाई शहाजी यांच्या हस्ते याचो शुभारंभ जावपाचो आसा, हाचे खऱ्या अर्थान तुम्ही सगळे साक्षीदार आसात. आणि त्यामुळे तुमच्याय सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि म्हजे उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं. राज्यसभेचे खासदार महोदय सदानंद शेठ तानावडे,
तर ह्या समयाचेर आमच्या मदीं म्हापशेचे आमदार तशेंच उपसभापती महोदय जोशुआबाब डिसुजा हांची उपस्थिती लाभल्या, तशेंच राजेश बाब सरदेसाय, प्रवीण बाब शेट हे बी आतांच ह्या कार्यक्रमाक पाविल्ले आसा. सगळ्या मानेस्तांचे आमी मना काळजांतल्यान स्वागत करता. तर हो जशें सदानंद बाब तानावडे हांणी सांगला की हो एक गोंयच्या इतिहासांतलो ऐतिहासीक अभूतपूर्व असो खीण आसा जो पयलीं गोंयान पळयल्लो ना. गोंयकाराच्यो सगळ्यो चिंता दूर जावच्यो, तेंच्या मनान कसलोच भंय उरचो न्ही आनी गोंयकार सुखा समाधानान आपलें जगणें जगचो हो एकमेव उद्देश दवरून गोंय सरकार आपलें कार्य करीत आसा. आनी ताचीच ही परिणिती, ताचेंच हे फळ म्हाजें घर योजना आयज भोवमानाधिक केंद्रीय गृह आनी सहकारिता मंत्री श्रीमान अमित शहाजी हांच्या हस्तुकी ह्या येवजणेचो शुभारंभ रोखडोच जावपाचो आसा. पूण तुमकां शुभेच्छा दिवपा खातीर खास ह्या समयाचेर गोंय सरकारचे कला आनी संस्कृती मंत्री तशेंच खेळ आनी युवा वेव्हार मंत्री रमेश बाब तवडकर उपस्थित आसात. टाळयांच्या गजरान तांचे आमी स्वागत करूया. भारत माता की, भारत माता की. म्हजें घर जी योजना ताजे नुकतेच शुभारंभ जावपाचो आसा, त्या निमित्तान आमी सगळे जाण जमले आसात. आमच्या भारत देशाचे गृहमंत्री अमित भाई शहा ह्या कार्यक्रमाक येवपाचे आसात. आजच्या कार्यक्रमाक आमकां जे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत नुकतेच येवपाचे आसात. हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित आसात गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आणि आतांचे आमचे PWD मंत्री श्री दिगंबर कामत, आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री आतांचो मनसरात, तशेंच आमचे मंत्रिमंडळाचे सहकारी की पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेजी, तशेंच आमचे समाज कल्याण मंत्री आमचे सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय, शिरोडेचे आमदार आणि आमचे WRDचे मंत्री सुभाष भाऊ, तशेंच आमचे समाज कल्याण मंत्री किंवा राज्यसभेचे एन्युअल हजबंड्री मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर, राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद तानावडे, बाकीचे सगळे आमदार आणि मोठ्या संख्येन जमले आमचे म्हणजे अनेक भागांतल्यान आयिल्ले कार्यकर्ते के हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे अधिकारी, भावांनो भयणारो, आज आमी इतल्या मोठ्या संख्येन म्हजें घर योजना ह्या योजनेचो शुभारंभ करपाच्या निमित्तांतल्यान म्हणजे त्याचे संदर्भातली उत्कंठता आमकां सगळ्यांक लागली आसा. आणि त्या योजनेचो शुभारंभ करता आसतना आमी आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां खरें म्हळ्यार तांचे आभार व्यक्त करुया आमी की ताणें ही योजना आमच्या अत्यंत सर्वसामान्य लोकां खातीर हाडली. आमकां खबर आसा की आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आमच्या समोर एक विकसीत भारताचें सपन आमच्या समोर दवरलें आसा की 2047 नंतर आमचो भारत देश खंय आसतलो आनी खंय आसपाक जाय ह्या संदर्भात एक खूब मोठें स्वप्न आमच्या समोर दवरलें आसा. म्हाका दिसता पयलींच आमी 17 तारखे साकून तांचो वाडदिवस साजरो केलो आणि त्यानंतर 15 दीस सलग आमी विविध खात्याच्या माध्यमांतल्यान की विविध ज्यो संकल्पना आसा की विकसीत भारताच्यो त्यो आमी सबंद आमच्या दोळ्यांसमोर हाडल्यो आणि त्या दृश्टीकोनांतल्यान की गोंयच्या भारतांतल्या जनतेक की एक प्रकारचे जागृत केल्लें आसा, विकसीत भारताचें स्वप्न आमच्या समोर दवरलें आसा. आणि तें दवरता आसतना आमच्या समोर कांय केंद्र बिंदू दवरलें आसा की हो करता आसतनाच की महिलांचो विकास जावपाक जाय, तरुणाचो विकास जावपाक जाय, गोरगरिबांचो विकास जावपाक जाय, शेतकऱ्यांचो विकास जावपाक जाय. म्हणजे अशा तरेचे केंद्र बिंदू दवरून की विविध खात्यामध्ये योजना आखलेली आसात. आज हल्लीच आमकां खबर आसा की आदी कर्मयोगी योजना ही सुद्धा आदिवासी बांधवां खातीर सक्षम करपाच्या निमित्तांतल्यान जे आसा न्ही की आमच्या नरेंद्र मोदी आमच्या समोर दवरले आसा. आता ह्यो सगळ्यो योजना दवरता आसतना आमच्या समोर सबंद भारतवासियां समोर जे आसा की आमचो भारत देश खंय आसपाक जाय
आणि 2047 पर्यंत म्हणजे की जगातली एक महासत्ता आसपाक जाय, की जगाचो दिशा दाखवणारो एक गुरू आसपाक जाय, एक मोठें स्वप्न आमकां आमच्या समोर दवरलें आसा. आतां तेंच स्वप्न दवरता आसतनाच म्हाका दिसता आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें सुद्दां आमचे समोर म्हणजे सबंद गोंयकारां समोर जे आसा न्हय कांय स्वप्नां दवरलीं आणि ते दवरता आसतना की गोंय कशें स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना आमकां दवरली. आतां स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना दवरता आसतना की म्हाका दिसता फाटल्या 2.5-3 वर्सां भितर किंवा आमी ताजे किंबहुना ताज्या पयलें जर पयलें जर जायत न्ही 2012 पासून आमचें सरकार आसा आणि त्या वेळाचेर साकून की अनेक योजना आमच्या गोंयचो मनीस, गोंयचो सर्वसामान्य मनीस, गोंयची महिला आसा, तरुण आसा, तरुणी आसा, शेतकार आसा की हे सगळे लक्षांत धरून आसा अनेक योजना सुरू केल्यो आणि त्या संदर्भातले एक नर्चर करपाच्या संदर्भातले त्या संदर्भातले त्या योजनाच्या संदर्भातल्यो सर्वसामान्य मनशा पर्यंत पावपाच्या म्हणून सुरवात केली. आणि आता स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना म्हाका दिसता की आज गेल्या 3.5 वर्सां भितर की प्रत्येक पंचायती भितर एखादो अधिकारी वचून जे आसा की हांगा प्रत्येक पंचायतीमध्ये कितें कमी आसा हाची संदर्भात ती पूर्ण कल्पना जी आसा सरकारा बरोबर सादर केली वता आणि ताजे उपरांत ताजे अंमलबजावणी करपाचें काम खऱ्या अर्थान सुरू जाल्लें आसा. आणि म्हाका दिसता आज म्हजें घर जी संकल्पना फुडें हाडटा आसतनाच की हीच गोष्ट लक्षांत धरून केल्ली आसा की सर्वसामान्य मनशाची स्थिती कितें आसा, सर्वसामान्य मनशाची परिस्थिती कितें आसा. हो न्हू म्हाका सांगपाक आनंद जाता की म्हाका दिसता सादारणशें आमी निवडून येतकच की म्हज्या काणकोण म्हालांतल्या कांय भागां भितर जी कमुजातीची घरां आसा तांकां हायकोर्टान जे आसा तांकां घर डेमोलिश करपाची ऑर्डर दिली. म्हाका दिसता 100 घरांचे डेमोलिश करपाची ऑर्डर दिली आणि त्यामुळे की एक मोठें संकट आमचेर आयलें आणि ह्या संकटांतल्यान आमी कशें म्हणजे एज ए राजकारणांत आमचें सरकार म्हणत हांव म्हणत बाकी सगळें आसा न्हय कशी वाट काडप जी आसा न्हय त्या एक मोठो प्रश्न म्हजे समोर आयलो. आणि त्यानंतर आमी ह्या सगळ्या आमचे जे कमुजातीचे लोक आसा जे सर्वसामान्य मनीस आसा तांचे आमी मुख्यमंत्र्याचे गाठले आणि आमची व्यथा कथा आमी सांगली. आणि तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की पळवाट काडून जे आसा की तो क्षण थांबलो की केन्ना ती टांगची तलवार हाज्या फुडें येतली आकाश शाश्वती ना पण तो क्षण तरी बाबा थांबलो. आणि म्हाका दिसता की मुख्यमंत्र्यान ह्या सगळ्या गजालीचो जे गोंयभरांतल्या जे सर्वसामान्य मनीस आसा जशें आमचे काणकोणच्या मनांतल्या लोकांची जी परिस्थिती आयली तशाच परिस्थिती वेगवेगळ्या भागांतल्या संपूर्ण गोंयच्या लोकां समोर आसा. आतांच आमच्या संकल्पाक ताणें सांगलें की जवळ जवळ 90% जे लोक आसा की आमच्या सरकाराच्या जमनीक आसा. अशा स्थितीक त्या लोकांचें कितें जातलें कशें जातलें एक सदोदीत जे आसा एक मोठें संकट तांचें निर्माण जाल्लें आणि ह्या संकटांतल्यान लोकांक मुक्ती दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकारान निर्णय घेतलो आणि तो आमच्या सरकाराच्या मंत्रिमंडळान मानून घेतलो. आणि आजची आसा ह्या योजनेचे शुभारंभ जाता आणि मग कितल्याशाच अशा शेकड्यांनी लोकांनी म्हणजे म्हाका दिसता काणकोण म्हालांतल्या किंवा 70 पर्यंतचे लोक आसा सरकारी जमनीक सुद्दां ज्या लोकांची घरां आसा ती घरां केन्ना रेग्युलर जातली केन्ना कोणाचें कितें जातलें हें सांगपाक नाशिल्लें. आणि तातूंतल्यान एक मुक्ती लोकांक ह्या योजनेंतल्यान मेळिल्ली आसा. म्हणून आमी खऱ्या अर्थान जे आसा आमी संपूर्ण गोंयचे लोक आसा की मुख्यमंत्र्याचे आणि संपूर्ण आमच्या मंत्रिमंडळाचे सरकाराचे आभार व्यक्त करपाक जाय. आणि तो म्हाका दिसता तो एक उत्साह मनोवपा खातीर आमी मोठ्या संख्येन आयिल्ले आसा. भावनो की आमी ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान की हांगा ज्या गतीन की सर्वसामान्य विकास करपाच्या दृश्टिकोनाचे जे अथक प्रयत्न सरकारान सुरू केल्ले आसा ताजी अंमलबजावणी जी आसा ती शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाक जाय. म्हाका खूब आनंद जाता की ह्या सगळ्याचो म्हणजे ह्या सगळ्या विकसीत भारताच्या संकल्पनेचो PM म्हणत किंवा मुख्यमंत्री म्हणत जे गोंय कशें फुडें वतलें ह्या संकल्पनेचो विचार करता आसतना की ह्या सरकाराचो एक सभापती म्हणून जे आसा काम करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. आणि करता आसतना विधानसभे भितर आणि विधानसभे भायर विधानसभे भितर जे आसा ते अनेक मंत्री आसात किंवा आमचे सहकारी आसात ह्या सगळ्या सहकार्यान जसो म्हाका मदत केली. आणि नंतर की अनेक संकल्पना श्रमधामा सारखे जे संकल्पना मेळटना सुद्दां कितल्याशाच आमच्या भावांनी भयणींनी आसा न्ही सहकार केल्ले आसा. म्हणून हांव ह्या वेळाचेर हांव तुमचे आभार व्यक्त करता. आज परत एकदां म्हाजे कडेन जे ह्या सरकाराचे मंत्री म्हणून जे आसा जबाबदारी दिता आसतनाच सगळ्यात मोठी जी जबाबदारी आसा की आदिवासी समाज जो आसा न्ही 12% समाज गोंयांत रावता. आणि म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान जर ह्या आदिवासी समाजाक जर न्याय दिलो आसत जर जायत न्ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिल्लो आसा
की सुरुवातीपासून आमी पळयता 2003 पासून आजपर्यंत जे आसा रिजर्वेशन पर्यंत आसा न्ही खऱ्या अर्थान तो न्याय दिल्लो आसा की तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिल्लो आसा. आज परत एकदा केंद्र सरकाराचा आधी कर्म योगी हो सगळ्याचो कन्सेप्ट विचार करून आसा की म्हाका दिसता साधारणचो 5 कोटी जे आसा जे आदिवासी जे भाव आसा तांकां कशा तरेन जे आसा की मेन मुख्य प्रवाह काडपाच्या दृश्टिकोनाच्यान एक मोठें अभियान चलिल्लें आसा आनी ह्या अभियानात अंतर्गत अशें कितल्याशाच लाखांनी जे अधिकारी आसा संपूर्ण भारतभर जे आसा न्ही प्रत्येक गांवांनी धाडले आसा आनी गांवांनी धाडून जे आसा की त्या मनशाक की आदिवासी बांधवाक जे आसा न्ही आमी फुडें व्हरपा खातीर खंयच्यो कमी आसा ते ताजो रिपोर्ट जो आसा हाडपाक सांगला आनी त्या दृश्टिकोनांत आर्थीक सहाय्य करपाचें सरकारान ठरलें आसा. म्हणजे एक अर्थान जर पळयलें जायत एक विकसीत भारत जो एखादो आदिवासी बांधव आसा एखादो गरीब भाव आसा की तो भाव मुख्य प्रवाहाक हाडलो जर जायत न्ही जाल्यार खरें अर्थान जे आसा न्ही आमी विकसीत भारताचें स्वप्न पुराय करपाक शकतले आनी त्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न करता. आज परत एकदा म्हजे कडेन मी आज जी कला आनी संस्कृती खातें की तशेंच स्पोर्ट्स खात्याचो विचार करता आसतना की आमकां की ह्या कला क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान ह्या स्पोर्ट्स खात्याच्या माध्यमांतल्यान आसा आमकां की तशेंच बांधवांक जे आसा आमकां समृद्ध सशक्त करपाचें आसा आनी त्यामुळे हांव सगळ्या कडेन मागतां की येणारो काळ जो आसा की आमी की ह्यो ज्यो योजना आसा सगळ्यो योजना सर्वसामान्य मनशा कडेन पावया आनी गोंय हे विकसीत गोंय करपाचें आसा विकसीत भारताच्या संकल्पनेक जोडपाच्या दृश्टिकोनाचे आमी सगळे प्रयत्न करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करून म्हजे 2 शब्द देव बरें करूं. देव बरें करूं. माननीय कला आणि संस्कृती मंत्री रमेश बाब तावडकर आतांच आमचे भलायकी मंत्री विश्वजीतजी राणे हांची उपस्थिती माचयेर लाभिल्ली आसा. तशेंच आमचे भाऊ केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हांची बी उपस्थिती ह्या माचयेर आमकां लाभल्या. तशेंच भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नाईक तशेंच आयज ह्या कार्यक्रमाक मायकल बाब लोबो हांची उपस्थिती लाभल्या. तशेंच नायक कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर हे बी उपस्थित आसात. सगळ्यांचे तशेंच देवयाबाई राणे हांचे बी आमी मना काळजांतल्यान स्वागत करता. चड वेळ न घेता फुडले सुवातेर हांव विनंती करता गोंय राज्याचे महसूल मंत्री श्रीमान अतुनासियो मोन्सेरात उर्फ बाबूश मोन्सेरात हांकां की तांणी ह्या समयाचेर आपले विचार व्यक्त करचे. Good evening, Honorable Chief Minister, my esteemed colleagues, respected dignitaries, officials, and my dear people of Goa. Every person dreams of having a place they can proudly call their own, their home. A home that offers shelter, safety, and stability. A home is not just about 4 walls and a roof. It is about dignity and belonging. It is where families find comfort, where children nurture their ambition, and where communities come together as one. For decades, many families in Goa lived with uncertainty about their homes. Families residing in houses built before 1972, those on government and Comunidad land, and many others were left without legal recognition, carrying the constant fear of displacement. It was with this concern in mind that our government resolved to bring a long-lasting solution, guided by the vision of Honorable Chief Minister and through the dedicated efforts of the Revenue Department under my leadership, working in close coordination with other departments. The Majhe Ghar scheme was born. Turning this vision into reality required the Revenue Department to undertake a massive, meticulous effort. It involved carefully amending existing laws, revising rules, issuing detailed circular, and framing comprehensive standard operation procedure to ensure that the Majhe Ghar scheme could be implemented seamlessly and effectively. These focused and sustained efforts have been crucial in turning this initiative into a concrete reality for thousands of Goan families. Together, we have designed measures to provide legal recognition
to long-standing dwellings, protect vulnerable families, and create a framework for rehabilitation and resettlement wherever required. This scheme is a landmark step to ensure that no Goan family is left insecure about their home. The Maje Ghar scheme is not just about regularization. It is about empowerment. It frees family from the fear of eviction, gives them the confidence to invest in their children's future, and strengthens their sense of belongings by securing homes and we also securing their futures. This is a proud moment for Goa. The launch of Maje Ghar will be graced later today by Honorable Union Home Minister Shri Amit Shah. His presence reflects the importance that the Goanan government places on this initiative and gives further strength to our commitment to protect the homes of our people. My dear people of Goa, the Maje Ghar scheme is more than a policy. It is a promise kept. It is a testament to our collective resolve to ensure that every household can live with dignity, peace of mind, and hope for the future. With the guidance of the Honorable Chief Minister, the blessings of the Honorable Union Home Minister, and tireless efforts of our officers, I am confident this initiative will transform life and strengthen Goa's social fabric for generations to come. Thank you one and all, and Jai Hind. देव बरें करूं. श्रीमान अतनस्यो मनसुरात, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर रेव्हेन्यू. हाच्या नंतर गोंय राज्याचे भौमोन्नतीक वीज मंत्री रामकृष्ण उर्फ सुदीनबाब ढवळीकर हांकां विनंती आसा की त्यांनी ह्या समयाचेर आपले विचार व्यक्त करचे. जमिल्ल्या सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. गोंयच्या देव देवतांक विनम्र वंदन करता. गोंयच्या साहेबाक विनम्र वंदन करता. तुमकां सगळ्यांक जो संबंद गांवभर दसरो चालू आसा ताज्यो शुभेच्छा दिता आसतनाच आज गोवा सरकारान तुमकां जो कौल प्रसाद दिला आणि हो कौल प्रसाद जो दिला तो म्हजे घर योजनेच्या माध्यमांतल्यान. आणि म्हाका खूब उमेद जाता आज ह्या हाचे उद्घाटन माननीय होम मिनिस्टर गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया श्रीयुत अमित शाह जी, आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, युनियन स्टेट मिनिस्टर फॉर पॉवर एंड एनआरई बाब श्रीपाद नायक, हांगा हजर आशिल्ले राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद तानावडे, माजी मुख्यमंत्री बाब आणि आताचे PWD मंत्री बाब दिगंबर कामत, म्हणजे मित्र मिनिस्टर आमचे बाब विश्वजीत राणे, हजर आशिल्ले BJPचे प्रेसिडेंट बाब दामू नायक, सगळे बशिल्ले म्हजे मंत्रीगण, आमदार, म्हणजे मुखार बशिल्ले सगळे सरकारी अधिकारी वर्ग आणि जमिल्ले म्हजे भाव आणि भयणी, खूब आनंद जालो. हांवें पयलींच म्हटलां आज गोवा सरकारान सगळ्यांक कौल प्रसाद दिला. कारण गांवांत सध्या आमकां प्रत्येक गांवांत कौल प्रसाद सध्या चालू आसा आणि प्रत्येक जाण आपले तरेन तो साजरो करता. आणि तसोच कौल प्रसाद आज माननीय मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकारान संबंद गोंयचे जे गरीब लोक आसा, जे कितलेशेच वर्सां घर आसून
आपलें घर म्हणू शकना अशा लोकांक म्हजी घर योजना दिवपाचें थारायलां आनी ताजें उद्घाटन समारंभाक आमी हांगा जमल्या. सरकार म्हटले नंतर सगळे आमचे गरीब श्रीमंत मध्यमवर्गीय अशे सगळे लोकांचे सरकार आसता आनी ताका प्रत्येक योजनेचें योगदान दिवप हे सरकाराचें कर्तव्य आसा. आजचे दिसा एक नवी योजना करता आसतना एक नवो संकल्प करता आसतना विविध तरेन प्रत्येक मनशाक ताजो फायदो कसो जातलो हें पळोवपाचें कर्तव्य सरकारांतले रेव्हेन्यू मिनिस्टर आणि माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केला. त्या बद्दल आम्ही सगळ्यांनी तांचे ताळयो मारून अभिनंदन करूया. मित्रांनो, हे जे डिसिजन आसा ते सुवर्ण अक्षरांनी बरयल्ले गेले वतले, कारण गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर 2 डिसिजन जाली, मुंडकार एक्ट आणि टेनन्सी एक्ट. आणि हे जे 2 डिसिजन जाली ती मगो पक्षाच्या कारकिर्दीत जाली. आणि आज म्हाका अभिमान आसा की आज आमचे भारतीय जनता पक्षाचे मुख्यमंत्री आणि तातूंत मगो पक्षाचे आमी 2 आमदार बरोबर वचून नवे ऐतिहासीक डिसिजन परत एकदा गोंयांत जाता ह्या बद्दल नक्कीच गोंयकारांक बरे गोष्टी मुखार मेळटले अशें म्हाका दिसता. म्हाका मुद्दाम हांगा उलोवपाक दिलें त्या बद्दल सगळ्यांचे हांव मनापासून अभिनंदन करतां. येणारी दिवाळेक बरे संकल्पना करुया, बरे गोष्टी मुखार हाडुया आणि बरे विचार घेवन मुखार वचुया अशें नमूद करता. आणि म्हजे 2 शब्द सोंपोवचे पयलीं तुमच्या सगळ्यांचे हांगा उपस्थिती लाभली म्हणून आभारूय मागता आणि अभिनंदनूय करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. भोवमानादीक वीज खात्याचे मंत्री रामकृष्ण उर्फ सुदीन ढवळीकर हांचे या समयाचेर आमच्या मदीं आमदार महोदय डॉक्टर चंद्रकांत शेटये तशेंच आमच्या मदीं दिवचलचे आमदार महोदय डॉक्टर चंद्रकांत शेटये तशेंच पेडणेचे आमदार महोदय जितबा बारोलकर हे बी उपस्थित आसात. तांचे आमी मनाकाळजांतल्यान स्वागत करता. तर आयच्या ह्या समयाचेर आमी आदले मुखेलमंत्री आणि सद्याचे भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबरजी कामत हांकां विनंती करता की तांणी ह्या समयाचेर आपल्यो भावना व्यक्त करच्यो. सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. गोंय सरकाराचो अत्यंत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट म्हणजे म्हजें घर योजना हाचे उद्घाटनाक आज आमचे भितर आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामोदर नायक, रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मुन्सरात, हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, केंद्रीय मंत्री बाब श्रीपाद नायक आणि पॉवर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर, मंत्रिमंडळातले म्हजे सगळे सहकारी, विधानसभेतले म्हजे सगळे सहकारी, हांगा हजर आशिल्ले पक्षाचे पदाधिकारी, सरकारी अधिकारी आणि म्हजे मोगाळ भावना आनी भयणीनो, एक अत्यंत महत्वाचो आणि महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट गोंय सरकाराचो आज असो मनीस लॉन्च करता. भारताचो गृहमंत्री अमित शहाजी काश्मीरचे 370वे कलम काडपा फाटल्यान जो कठोर निर्णय घेवचो पडटा तो कठोर निर्णय घेवपाचे धाडस डॉक्टर अमित शहाजीन त्या वेळार दाखयलें म्हणून काश्मीर 370 कलमांतल्यान मुक्त जालें. आणि आमचे प्रधानमंत्री भारताचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी एक स्वप्न पळयतात, विकसीत भारताचे हे स्वप्न. आणि ताज्या ह्या स्वप्नाक लागून अमेरिके सुद्धा भिता, बाकीचे राष्ट्र भितात, तांकां न्हीद पडना
भारत स्ट्रॉंग जाल्लो कोणाकच नाका तांकां न्हीद पडना आनी म्हणून विकसीत भारताचे स्वप्न जर पूर्ण करपाक जाय जाल्यार गोंय विकसीत करप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा हे डॉक्टर प्रमोद सावंताक कळ्ळां आनी म्हणूनच वेगळीवेगळी कामां आमी गोंय राज्यांत घेतात. फाटले खेपेक विधानसभेत एक म्हत्वाचो निर्णय घेतलो गेलो सरकारान जाचो संबंध गरीबांतल्या गरीब लोकां कडेन आशिल्लो जाचो संबंध म्युनिसिपालिटीच्या डेली वेजीसाचेर काम करपी लोकां कडेन आशिल्लो जाचो संबंध फॉरेस्टांत डेली वेजीचेर 10 वर्सां 15 वर्सां काम करताना तांचे कडेन आशिल्लो. ह्या सगळ्याक गोंयच्या सरकारान टेम्पररी स्टेटस दिवन एक अत्यंत महत्वाचे पावल मुखार घालता. कारण बरे सरकाराची गरज ही गरीब लोकांक आसता. गरीब लोकांक खऱ्या अर्थान सरकाराची मदत जाय पडटा. ते मदत करपाचे धाडस गोंयच्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सारकें केल्लें आसा. आनी घर आमी सगळे म्हणटात रोटी कपडा और मकान ह्यो बेसीक नीड. रोटी दिवपाचें काम भारताचो यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलां. जवळजवळ 80 कोटी लोकांक फ्री रेशन देशभर वाटपाचें काम जर कोणें केलां आसत ते भारताचो यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. आनी घर आपले स्वताचे घर आसचें प्रत्येकाचें स्वप्न आसता. प्रत्येकाच्या तकलेर तलवार आसता. केन्ना घर मोडलें वतलें केन्ना कोण येवन त्रास दितलो कितें करतलो पूण हे सगळे फाटल्यान काडून गोंयच्या सरकारान प्रधानमंत्री पदाचें विकसीत भारत करपाचें काम गोवा विकसीत करपाचें काम म्हजें घर योजना हाडून केल्लें आसा. म्हणून हांव सगळ्यांत पयलीं मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे विधानसभेतले सहकारी हांचें अभिनंदन करता. हे बोल्ड डिसिजन हे गोंया खातीर घेतिल्लें आसा. गोंयच्या गरीब लोकां खातीर घेतिल्लें आसा जांकां घराचो आसरो जाय. आनी म्हणूनच हांव चड वेळ घेना आसतना परत एकदां तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता. खूब जाणांच्या पोटांत दुखता ताका कांय करपाक शकना. बरें डिसिजन जेन्ना जाता तेन्ना खूब जाणांच्या पोटांत दुखता ते कितें स्टेटमेंट काडटा ताका कांय अर्थ ना. हें एक अत्यंत बरें डिसिजन म्हजे घर योजना ही आनी म्हाका खात्री आसा हाचो फायदो ह्या राज्यांतल्या ह्या गोंय राज्यांतल्या बारीकांतल्या बारीक मनशाक जातलो. आनी हो तुमी मोठ्या संख्येन ह्या योजनेक सपोर्ट करचो अशें तुमचे कडेन सगळें मागता. परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद जय गोवा. देव बरें करूं. माननीय भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबरजी कामत आणि ह्याच्यानंतर तुमच्या मुखार येतात गोंय राज्याचे भलायकी मंत्री विश्वजीतजी राणे. तुमकां सगळ्यांक या कार्यक्रमाच्या निमतान आपले मनोगत ते तुमच्या मुखार दवरतात. नमस्कार. आयज आमच्या मदीं सगळ्यांक हात जोडून हांव नमन करता. आयज हांगा उपस्थित ह्या इतिहासीक कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे सगळे भाव भयण, हांगा उपस्थित इतिहास घडोवपी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे मदीं हांगा उपस्थित आमचे केंद्र नेतृत्व श्री श्रीपाद नायक जी, आमचे मदीं आमचे खासदार, आमचे राज्यसभेचे खासदार आनी पयलींचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानोडे, हांगा उपस्थित हे स्कीम हाडपी आमचे मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन सकयल बाबूश मोन्सरात, हांगा आमचे मदीं उपस्थित आमचे रोहन खंवटे, एलेक्स सिक्वेरा, सुभाष फळदेसाय, आमचे आदले सभापती श्री तलवडकर, श्री सुभाष शिरोडकर, निलकंठ हलणकर, उपसभापती जोशुआ आनी बाकीचे सगळे आमचे हांगा उपस्थित आमचे सगळे वांगडी, हांगा आमचे मदीं उपस्थित ऑडियन्सान आमचे लर्नड एजी श्री पांगम, मिसेस सावंत आनी सगळे हांगा उपस्थित आमचे सगळे भाव भयण. आतांच दिगंबर कामतान सांगल्या सारखे एक इतिहास घडोवपाक गोंय राज्यान येवपी आमी सगळे कार्यकर्ते आनी गोंय राज्यांतले सगळे भारतीय जनता पार्टीचे समर्थन करपी आमच्या हृदयान एक वेगळे तरेचे भावना असलेले एक नेतृत्व श्री अमित शाहजी आमचे मदीं आयज येता. आयज अमित शाहजी कित्याक गोंयांत येता? देशान वेगवेगळे कडेन इलेक्शन आसूनय
गोंय राज्याकडे मुद्दम येवपाचो कित्याक प्रश्न पडलो आमच्या केंद्र नेतृत्वाक आमचे मदीं आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जे निर्णय घेतल्या आतांच उल्लेख केल्या प्रमाणे जाय ते इतले वर्सां टेम्पररी असलेले आनी कांयच फ्युचर नासलेले आमचे प्रत्येक डिपार्टमेंटान इतले वर्सां कश्ट करून कामां केल्ले आमचे लोक हांकां योग्य तरेचे मान दिवन तांकां योग्य तरेचे स्थान आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान करून घेतलेले आसा म्हणून खंय तरी प्रत्येक घरान आयज जे चूल पेटटा त्या चुलीच्या पेटपाक आनी ताका वेगळ्या तरेचे एक सिक्युरिटी दिवपाक आमच्या राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान योग्य तरेचे पावलां घेतलेले आसा आमी आयज जेन्ना आमचे मदीं आयज आमी पळयता लोक हांगा उपस्थित आहा आनी जो गरीब मनीस आनी गरीब घटक जो आसा विकसीत भारत 2047 म्हणून भाशण आमी करत आयिल्ले आसा आमचे मुख्यमंत्री जेन्ना परत परत तेजेर भर दिता आमी पळयता की हे विकसीत भारत म्हणजे कितें देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा आमच्या फुड्यान दवरलेले आसा आनी देश आनी राज्य विकसीत करपाक योग्य तरेचे नेतृत्व जाय आनी आमचे मदीं डॉक्टर प्रमोद सावंतान योग्य तरेचे निर्णय आनी योग्य तरेचे लोकांक वेगळे मळार फुडें व्हरपाचो तांणी प्रयत्न केल्लो आसा आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा म्हणपी हेच मुख्यमंत्री आयज वेगवेगळे तरेन वेगवेगळे स्कीम फुडें व्हरपाक आमचे मुख्यमंत्रीन आमकां योग्य तरेचे प्रत्येक मंत्रीक मार्गदर्शन केल्लें आसा आयज आमी हे सगळे आमी पळयतात बॅनर होर्डिंग सगळे कडेन लायिल्ले आसा माझे घर योजना म्हणजे म्हाजे सारको एक आमच्या 70च्या परिसरांतलो हांव जे नेतृत्व आमच्या परिसरांत भारतीय जनता पक्षाचे करता आमचे गरीबातले गरीब घटक हांकां सगळ्यांक जे त्रास जाता ते इतले वर्सां आमी पळयला की ह्या लोकांक इतले त्रास जे जाता आलवाराचे जमीन असू सरकारी जमीन असू कुमेदादाचे असलेले जमीन इतल्या वर्सां ज्या लोकांनी घर बांदून आपले स्वप्नाचे घर तेंचे आसा ते आपले घर आपले म्हणून शकले ना जायते सरकार आयले जायते सरकार आमी पळयल्ले आसा आनी ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जे नेतृत्व डॉक्टर प्रमोद सावंत करता त्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ह्या विधानसभेन जायते आमी पळयला की संघर्श जालो हे संघर्शाच्या फाटल्यान एकूच हेतू आशिल्लो की गोंयचे जनतेक आनी आमच्या गांवाच्या वाठारान आमचे असलेले लोक आनी इवन अर्बन एरियान असलेले आमचे भाव भयण हांकां योग्य तरेचे एक सिक्युरिटी दिवपाचें काम प्रमोद सावंतान केल्लेलें आसा केन्ना केन्ना आमी म्हणटा की भाऊसाहेब बांदोडकर आमचे मदीं आयज सुदीन ढवळीकर म्हाजे व्हडले भावा सारके हांगा उपस्थिती आमचे मंत्री आहा आमी सदां याद दवरतात गोंय राज्याक एक वेगळे तरेचे फुडें व्हरपाचो तेणी सुरवात जी केल्ली आयज आमी म्हणूंक शकता की आयज वेगळे एक सोन्याच्या अक्षरान बरोवपी हे सरकार आनी हेजे नेतृत्व करपी सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी योग्य तरेचे नेतृत्व केल्लें आसा की प्रत्येक गरीब घटकाक आपले मना सारके जे तांकां जाय जे इतले वर्सां जे आशिल्ले ह्यो सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाक म्हाजी घर योजना हाडलेले आसा म्हाका दिसता आमी सगळ्या लोकांनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक ताळयोनी आमी तांचो एक वेगळ्या तरेचो सत्कार आमी करपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय भाशण आनी घोशणा दिवपाक सोंपें आसता सरकार चलोवपाक कठीण आसता आपूण फाल्यां मुख्यमंत्री जावन ह्यो गोश्टी करतलो ते बी सांगपाक सोंपें आसता आयज हे सगळे सांगतना आमी पळयतात की वेगवेगळे तरेचे आयज आमी पळयता की संघर्श करपी अशे आमी लोक पळयतात पूण हे काय सरकार घडयतले हो व्हडलो प्रश्न सरकार कोणाचो सत्तेर आहा हो आमी समजून घेवपाची गरज आहा आयज मुख्यमंत्रीन सांगलेलें आसा की 12,000 सुमार भुरग्यांक संद्यो गावतल्यो वेगळे तरेन संदी दिवपाचे प्रयत्न मुख्यमंत्री करता आनी हे भुरग्यांक आनी तरुण पिढी आनी युवा आनी शिकलेले आमचे बेरोजगार फौज जे भुरगे जे गोंय राज्यान आहा हांकां बी योग्य तरेन फुडें व्हरपाचें काम हे नेतृत्व करता आयज आमी सगळे जे हांगा उपस्थिती लायिल्ले आसा कारण आयज आमचे मदीं आमचे सगळे हृदय नासलेले एक वेगळे तरेचे नेतृत्व अमित शाहजी आमचे मदीं आयज येता देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे देशाक विकसीत भारत म्हणून फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता आयज त्या तरेचे नेतृत्व हांवें गोंय राज्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत जे नेतृत्व करता ह्या सरकारान हांव मंत्री जावन म्हाका एक अभिमान आहा की हे सरकार योग्य तरेन फुडें वचून 2027 बी आमी आमचो सरकार हांगा वांगडी जे आमचे सगळे बसल्या योग्य तरेन आमी फुडें व्हरूंक शकतले हे सरकार जेन्ना आमी नेतृत्वाचें उलयता सरकाराचें नेतृत्व ह्या तरे आसपाक जाय जे आपल्या हृदयाक जे दिसता की गरीब घटकाक
योग्य तरेचे न्याय आनी सामाजीक न्याय हांव सदां भाशणांत म्हणटा की योग्य तरेच्या लोकांक आनी गरीब घटकांक आनी संघटीत समाज जे आमी जेन्ना म्हणटा हे संघटीत समाज म्हणजे आमी सगळे लोक आयले तेजे भितर हांगा खंयचो कास्ट येवंक ना धर्म येवंक ना कांयच ना आमी श्रीमंत ना मंत्री ना आमी सगळे लोक एक समाजाचे म्हणजे एक संघटीत समाज म्हणून आमी जे कितें उलयतात हे तत्व आनी हे सगळे फुडें व्हरपाक आमचे मुख्यमंत्री प्रयत्न करता आमचे मदीं ऑलरेडी आमचे अमित शाह जी आयिल्ले आसा हांव चड वेळ न घेता आमी सगळ्या लोकांनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक सहकार्य करपाची गरज आसा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे गोय सरकारान स्थापीत केला की गोंयकाराक जो टॅलंटेड आसा जो इंटेलेक्च्युअल आसा ताका नोकरी मेळची सरकारी नोकरी मेळची तांची निवड ही निव्वळ तांच्या मेरिटाचेर जावची गुणवत्तेचेर जावची म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या सरकारान स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची जी स्थापना केल्या त्या स्थापनेतलो पयलो जवळजवळ 215 लोकांक ही रोजगार पत्रां स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या निवडींतल्यान आयज वितरीत जाता तर हो गोंयकारां खातीर खूब सूख दिणो खीण आसा हो कार्यक्रम आयज ह्या सगळ्या येवजणेक फुडें व्हरतना माझे घर ही योजना